देखून जेजू केदार म्हणे बापाने हांव एकच म्हणटा ना ते कुडींत न्ही कूड खाण पळय सोड्या कुडींत न्ही आत्म्यांत बापाच्या सैमांत बापाच्या सारक्यांत बापाच्या स्वरुपांत बापाच्या व्यक्तित्वांत बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एकच पूण कामां वेगवेगळीं कशें तुजी तकली एक काम करता वय की न्ही तकली कितें काम करता सांगा तुजी तकली कितें काम करता जाणवाय आपणायता वय मग तुजें काळीज कितें काम करता त्या जाणवाया प्रकार तें जिवीत उपजाशें करता वय मग तुजी कूड कितें करता कुडींतली सकत कितें करता त्या जाणव्या प्रमाणे त्या बोगणा प्रमाणे म्हळ्यार जिविता प्रमाणे ते जिवीत प्रत्यक्ष करता वय मग जियेशें करता आनी कितले फावट सांगला तूं एकलो गितेक तूं आनी हांव बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या सारक्याचें तूं आनी हांव एक गितेक आमी एकच पूण आमचें थंय वय की न्ही मन काम करता काळीज काम करता कूड काम करता वय की न्ही म्हळ्यार मन म्हळ्यार जाणवाय काळीज म्हळ्यार मोग या कूड म्हळ्यार आत्म या सकत हें गरजेचें ना जाल्यार आमी संवसारी मनशां वर्सां आमी जी काल जाता हें जाता काले म्हणटात खाड्याले भाजी हें काले खाडले भाजील जाता ह्या सज्जिके पोव जाता आध्यात्मीक संगतीन आमी कशें सुफळ जायचें कशें आमी घट्ट रावचें साबार जाणांक आतां सण गेल्यात कित्याक कोणाची कितें गे कोण तेंचो सत म्हणून आयकून ना सत जाणा जाय संपूर्णतान पवित्र पुस्तक वचून पळया जेजू कितें म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत वचो 16 आनी 28 जॉन 16:28 जेजू कितें म्हणटा बाप आतां हांव भायर सरला म्हणटा आयका बाप आतांच भायर सर बाप आतांच भायर सर हांव संवसाराक आयिल्लो देखून तो परण्या तेस्तामेंतांत बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तेगी विंगड आमकां दिसनात खाली सरस्परच जाता पूण प्रवाद्या मुखार जें कितें बापान बसयल्लें देखून देवस मनीस जाता हांव जेजूचे शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी जियेल्ल्या त्या जेजू थंय संपूर्णता बापाची संपूर्णता देखून ताका नांव दिलें इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता सैमान तो देव आतां ते एक देव आसात म्हणून न्ही देव आसत तो सैम जेजू ते संपूर्ण तरान देव आसत तो सैम व्यक्तित्व पवित्र आत्मा ते संपूर्ण तरान देखून तांकां विंगड करिनाकात बापूत म्हाका पुरो जेजू नाका जेजूत म्हाका पुरो बाप नाका ह्या पवित्र आत्मान म्हाका पुरो दोगी नाकात ना संपूर्ण एकवट जोडीचे तर हाज्या पयलीं आमी आयकलां तुका आनी म्हाका आमकां एकवटावचें कोणें एफेसकारां पयल्या पत्रांत 4 आनी 3 सांगता बापाक आनी पुताची खरी वळख दिवन तुका आनी म्हाका बापा सयत पुता सयत एकवट येता कोण पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता पवित्र आत्म्याचें काम तें एकवटावचें देखून हांवें सांगलें जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता तीं जातात देवाची भुरगीं आत्मीक जिणी